बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भूमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 22 तारीख सध्याकाळच्या 20व्या हप्त्याचो सोनवार आणि आम्ही सर्ग संसाराची राणी म्हूण मोरयेचें कुरवारपण हे स्मरण करता. द क्वीनशीप ऑफ द ब्लेसिड वर्जिन मेरी. तर आमचो नियाळ आमी वांजलाचेर मुखारून वरया. माथ्यवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20:3 वळी 1-12 पर्यंत. जेजू लोकांच्या जम्या लागीं आनी आपल्या शिसालांगी उलोवन म्हणालो, शास्त्री आनी फारिजेव मोइजेचे बसकेर बसून आसात. देखून ते तुमकां सांगतात तें सकट तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. पूण ते करतात त्याच परी तुमी करिनाकात. कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपुणूच करिनात. जड आनी भोवंक तांकां नातले बरे बांदून मनशाच्या खांदार ते चडयतात, पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. सर्व आपली कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हणल्या इराद्यान ते करतात. आपल्या कपलार वा बावळ्यांक बांदलेलो विंचणारी उतरांच्यो सामड्या पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आनी आपल्या आंग वस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात. फेस्तां परबांनी पंक्तीर पयले जागे आनी सिनेगोग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय. पेंटे सालांत लोकान तांकां सलाम केल्यार आनी राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीच खुशी. पूण तुमकां कोणेय राब्बी म्हणून उलो करचें नाका, कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस्त एकामेका बाबाव. संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सर्गार. मेस्त्री म्हणूनय तुमकां कोणेय म्हणचें नाका, तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त. तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकोर जायजे. जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव खालतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भवन आनी भडिनो, खंयचें चड डेंजरस? चिंत्या एकलो म्हणटा, हांव देवाचेर पातयेना. आनी एकलो देवा विशयंत उलयता वा शर्माव दिता, शिकोवन दिता, पूण देवान सांगिल्ल्या उतरा प्रमाणे तो चलना, वा जे कितें तो शिकयता ताका उलटेंच तो चलता. सो ह्या दोन मनशां पैकी कोण चड डेंजरस? हांव देवाचेर पातयेना म्हूण सोगी, वा देवाचेर पातयेता म्हूण सांगून देवान सांगिल्ल्याक उलटाच चलचो. हे एक डेंजर आयच्या वांजलांत आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू शास्त्र्यांक आनी फारिजेवां विशयंत उलोवन म्हणटा, ते सांगतात तें तुमी करा, पूण ते कितें करतात तशें तुमी पाळिनाकात, कित्याक ते सांगिल्ले बरी चलनात. दे प्रीच बट डू नॉट प्रॅक्टीस. पळोवन न्ही भडिनो, जेजू हांगसर धार्मीक शिकोवणेक विरोध उलयना. धार्मीक शिकोवणेक विरोध उलयना. बदलाक तो म्हणटा पळया, मोइजेचे बसकेर ते बसून आसात. न्ही, देखून ते तुमकां सांगतात तें सकट तुमी करा आनी ते शिकयतात तें तुमी पाळा. जे कितें ते शिकयतात तातूंत सत आसतलें. पूण प्रॉब्लेम खंय आसचें म्हळ्यार
जे कितें शिकयतात ते पाळिनात. आनी तुमकां कळीत आसा हो वांजेल मातेवाच्या वांजेलांतल्या 20 अध्यायांत येता. आनी येदोळूच जेजू जेरुजालेमाक प्रवेश घेवन जाला आनी त्यांच्या धार्मीक मुखेल्यामध्ये, शास्त्र्यामध्ये आणि जेजूमध्ये हे झगडें हो वादविवाद क्लायमॅक्साक पावता. आनी ह्या एका अध्यायांत तोवळू आसल्या ह्या नाटकी रितीच्या धर्मा विशयंत जेजू हांगसर उलयते आसा. म्हळ्यार लोक प्रत्येक जावन हे शास्त्री फारिजेव, जे कोण धार्मीक मुखेली, जे कोण धर्म सांबाळचे, हे पुरा धर्म पाळटाले पूण भायल्या देखी खातीर. तर आतां मुखले 3 विशय आमी समजूंक प्रयत्न करया. जेजू म्हणटा पळया, ते तुमकां सांगतात तें सकट तुमी करा आनी शिकयतात तें तुमी पाळा, पूण ते करतात त्याच परी तुमी करिनाकात. दे प्रीच बट डू नॉट प्रॅक्टीस. कित्याक ते सांगूंक शकतात पूण आपुणूच करिनात. ते सांगूंक शकतात पूण आपुणूच करिनात. प्रॉब्लेम कालें म्हळ्यार तांचें जिवीत एक, शिकोवन आनी एक आसली. भोवन आनी बडिनो, हर एका कातोलिका विशयंत आमी हे समजूंक प्रयत्न करूंक जाय. उलयतात मात्र की वा तांच्या जिवितांत जे कितें उलयल्लें तें पाळटात. एकल्यान बोक्साण्या विशयंत अपुरबायेचो शर्माव दिवयेत, पूण तितल्याच मापान ताणें बोक्सूंक नेगारयेत. तशेंच एकल्यान सेवे विशयंत, पेल्याच्या मोगा विशयंत एक लांब शर्माव दिवयेत, पूण कश्टांत आसच्या मनशाचे कश्ट पळोवनी पळयनातले बरी करूंक ताच्यान साध्य आसा. आमी मागण्या विशयंत जायतें उलोवंक सकयता, पूण देवाक वेळ दिवंक आमी फाटीं सरूंक साध्यता आसा. आमी आमच्या भुरग्यांक प्रामाणीकपणा विशयंत शिकवयेत, पूण तितल्याच मापान आमी फटी मारूंकी साध्यता आसा. आमी सांगयत की देव म्हज्या जिवितांत पयलो स्थान घेता म्हूण, पूण तितल्याच मापान आमी देव न्हय आसल्या संगतींक आमच्या जिवितांत पयली आद्यता दिवंक साध्यता आसा. आनी अशें मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जे कितें आमी सांगता आनी जे कितें आमी जियेता हाच्या मदलें गॅप व्हड जावन येवंक साध्यता आसा. त्या देखून जेजू आज विचारता, इज युअर लायफ प्रिचींग द सेम गॉस्पल एज युअर लिप्स. जे कितें तुजे वोंट परगडतात तोच वांजेल तूं तुज्या जिवितांत परगट करते आसाय गी. हें जेजून विचारचें सवाल. तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत सांत पौल म्हणटा, सेट द बिलिवर्स एन एक्झाम्पल इन स्पीच अँड कॉन्डक्ट, इन लव, इन फेथ अँड प्युरिटी. भावार्थांत, मोगांत, नडत्यांत आनी नितळायंत तशेंच उलोवण्यांत हेर भावार्थ्यांक एक देख तूं जा. कोणें म्हणचें? सांत पौलून तिमोथीक सांगचें हें उतर. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, क्रिस्तांव धर्म म्हळ्यार आमी हेरांक विवरसूंचो एक धर्म न्हय, एक्सप्लेन करचो धर्म न्हय. बदलाक आमी जे कितें आमच्या जिवितांत जियेता पळया तोच धर्म. क्रिस्टियानिटी इज नॉट सिम्पली समथींग वी एक्सप्लेन, इट इज समथींग वी एम्बॉडी. एक बापोय शर्माव दिवन आसनायत, पूण जर ताची भुरगीं ताका बोगसूंचें, ताणें मागणें करचें, तांणी सेवा करचें पळयता जाल्यार त्या भुरग्यांक तो एक व्हड शर्माव. एक आवय आल्तारी मुखार रावन वा पुलपुत्री तावन शर्माव दिवची ना, पूण तिची भुरगीं जर ती दयाळाय दाखोवचें पळयता जाल्यार, तिच्या जिवितांत भावार्थ पळयता जाल्यार खंडी जावन तिणें तांकां एक शर्माव दिला. एक याजक क्रिस्ता विशयंत शर्माव दीत, पूण
ताणें दिवचो श्रेश्ठ आनी इफेक्टीव शर्माव म्हळ्यार ताचेंच जिवीत. एक धार्मीक भयण देवाच्या मोगा विशयंत उलयत, पूण जर लोक वा तिच्या समुदायान आसची हेरां तिच्या जिवितांतच सेवा अनुभव करतात जाल्यार तो तिणें दिवचो वडेक संदेश वा शर्माव म्हणून सांगयता. हो पयलो विशय. दुसरें मोगाळ भोवन निबडिनो, ते सक्कड पाळतात कित्याक लोकांन तांकां पळयचे म्हणच्या इराद्यान. दे डू ऑल दियर डीड्स टू बी सीन बाय अदर्स. जेजून शास्त्र्या आनी फारिजेवा विशयंत उलोवन सांगचें हें उतर. तांकां मुखली बसका जायचे, तांकां पब्लीक जाग्यांनी लोकांन नमस्कार केल्ले जायचे, तांकां बिरुद जायचे, तांकां हेरातावन उगडीक जायचे, आनी जे कितें ते करतात तांचे धार्मीक अभ्यास प्रॅक्टीस ते लोकांनी पळयल्लें जायचे. भोवन निबडिनो, हांगा प्रॉब्लेम कारेंग म्हळ्यार तांणी बरें वस्तूर न्हेसून वचो, तांणी धार्मीक वस्तूर न्हेसून वचो म्हणचो विशय न्ही, पूण प्रॉब्लेम कालिंगी म्हळ्यार लूक एट मी, म्हाका पळया, म्हळ्यार मान महिमा गौरव म्हाका दिया, आई प्रॉब्लेम. भोवन निबडिनो, हें एक तेंतेसांव न्ही मात्र तोवळच्या लोकांक बगाड आजुनी आसा. आमी सक्कड बोरीं कामां करयेत, पूण भितरले भितर कोणें मुनी पळयलें जाल्यार पुरो आहलें, कोणें मुनी येवन म्हजी पाड पडली जाल्यार पुरो आहलें म्हूण म्हाका बगयेत. आमी हेरांची सेवा करयेत, पूण हेरांनी थँक्स म्हणनातल्या वेळार कितें जाता, आमकां बेजार जाता. आमी मागयेत, पूण दुसऱ्यांनी येवन तूं बरें मागताय, तुजें मागणें बारी फळदायक आसा, म्हजे पासून ती माग म्हणून सांगना जाल्यार आमकां बेजार जावची साध्यता आसा. आमी जायतें दान करता जावं पुरो, पूण गुटान कितें जाता, कोणें म्हूण येवन म्हजे विशयन बरें उलयलें जाल्यार बरें आसलें म्हणून भोगूंक चान्स आसा. भोवन निबडिनो, आमी इगर्जेंत वाड्यांत काम करता जावं पुरो, पूण तितल्याच मापान म्हाका आसचें पोजिशन हांव सांडूंक तयार नासतना आसूंक हांवें प्रयत्न करयेत. पळय मुगाळ भोवन निबडिनो, थोडे फावटी आमच्या ल्हानविकाये विशयंत हांवें जायतो हांकार पावोवंक चान्स आसा. वी कॅन इवन बिकम प्राऊड ऑफ ह्युमिलिटी. हांव इतलो हांकारान भरतां की म्हज्या खालतेपणाचोय म्हाका थोडे फावटी हांकार येवंक साध्यता आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा, असल्या आत्मीक हांकारा विशयंत तुमी जागृत जायचे. आनी तो म्हणटा, कोण आपणाकच वर्तो करता देव ताका खालतो करतलो. खालतें जाया, वर्तें जावंक प्रयत्न करिनाकात म्हणून जेजू स्पश्ट शिकयता. संवसार म्हणटा वर्तो म्हळ्यार कोण? वर्तो म्हळ्यार जे कोणाक सक्कडी पळयतात तसलो मनीस वर्तो. पूण जेजू म्हणटा वर्तो मनीस म्हळ्यार जो कोण सेवा करता तो. संवसार म्हणटा तूं वयर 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 चड, पूण जेजू म्हणटा ना, तुवें सकला पांय धुवंक बागवंक जाय. संवसार म्हणटा तूं तुकाच इम्पॉर्टंट कर, पूण जेजू म्हणटा ना, तूं तुकाच सगळ्यांच्या सेवेक एवेलेबल कर. हो जावन आसा आमच्या वांजलाचो पॅराडॉक्स म्हणून सांगयत. त्या देखून मुगाळ भोवन निबडिनो, देवाच्या राज्यांत वर्तो कोण म्हूण कशें मेजतात? न्हय हांवें कितल्या लोकांनी म्हजी सेवा केल्या म्हणून, बदलाक कितल्या लोकांक सेवा दिवंक हांव तयार आसा म्हणच्यांत आटापून आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा पळया, जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका खालतो करतले, आनी जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका वर्तो करतले. तर खालतेपण म्हळ्यार हांव प्रयोजनाक पडनातलो, आय एम वर्थलेस, हांव खंयच्याकी फायद्याक पडनातलो म्हूण चिंतचें न्ही. खालतेपण म्हळ्यार
जे कितें म्हजे लागीं आसा तें खंयच्याय रितीन जावं दी, पयशांच्या रुपार जावं दी, धन दिरव्याच्या रुपार जावं दी, सोबायेच्या रुपान जावं दी, तालंताच्या रुपार जावं दी, हें सक्कड हांवें देवातावन जोडलां. त्या देखून म्हज्या लागीं तें आसा, म्हज्या लागीं हें आसा, हांव तातूंत बरें आसा, हातूंत बरें आसा म्हणून हांवें प्रूव करचें म्हूण ना. बदलाक देवा जें कितें म्हज्या लागीं आसा तें सक्कड तुवें दिल्लें म्हणून खालतेपणान मानून घेवचेंच खालतेपण म्हणटा जेजू. भोवन आनी भयणीनो, आज आमी द क्वीनशीप ऑफ द ब्लेसिड वर्जीन मेरी स्मरण आचरण करता. म्हळ्यार मोरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्लें. पळया, पोरच्या सोनवारा दीस आमी खंयचें फेस्त आचरण केल्लें? आमी मोरयेक वा मोरयेचें स्वर्गावरण, मोरयेचें ह्या संवसाराचें जिवीत संपलेंच तिका कुडयत्न सुमेत बापान सर्गाक व्हेल्लें फेस्त आचरण केलें. आतां तें फेस्त आचरण केल्ल्या 8व्या दिसा, ऑक्टेव म्हणटा हांव, आज मोरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करचें फेस्त आमी आचरण करता. हे दोनी मिस्तेर आमकां आमी तेर्स म्हणटना नियाळचे तसले, पूण पवित्र पुस्तकांत हाचे विशयीं कांय बरोवन घाल्लें ना. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजेलांत जेजू खालतेपणा विशयीं उलयता आनी हांगा आमी एक फेस्त आचरण करता राणीपणाचें, क्वीनशीप. आतां वयल्या बार पळयत आसतना हे दोनी एकामेकाक विरोध पडचे विशय म्हूण आमी चिंता. एक कडच्यान खालतेपण आनी एकल्यान राणी जावन कुरवार जावचें. गुरवार जावचें न्ही, उडास दवरा, कुरवार जावचें, कोरोनेशन. आतां संवसाराच्या चिंतपा प्रमाणे राणी म्हळ्यार एका पाटार बसून आसची, थ्रोन न्ही, आनी तिच्या भोंवतणी थंयसर सेवक सेवकी आसात आनी सकडी तिका नमस्कार करतात, तिका मान होगळीक दितात. पूण मोरयेचें जिवीत आमी घेतलें जाल्यार ही तसली राणी केदींकच जावन नातल्ली. तिचें वर्तेपण प्रतीक जावन तिणें तिकाच वर्तें केल्ल्यान न्ही, बगार तिणें तिकाच सेवक केल्ल्यान आटापून आसा. गब्रियल बडवो बरी खबर हाडून आयिल्ल्या वेळार मोरी म्हणटा, हांव जावन आसा सुमयेची चरणदसी. तिणें म्हणून की म्हाका पळया म्हूण, बदलाक तूं ज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हूण ती उद्गारली. त्या देखून मोरयेचें वर्तेपण खंय तावन सुरू जाता? खालतेपणांतावन सुरू जाता. तिणें आपणाकच केदींकच सेंटर केल्लें ना, बदलाक तिका देवूच सेंटर. तिणें गायलेल्या स्तुती गायनान सयत ती म्हणटा, हांव सुमयाची स्तुती गाता. हांव म्हजीच स्तुती गाता म्हणून सांगना, बदलाक म्हजो आत्मो सुमयाची स्तुती गाता, मोरयेची न्ही. आनी मोरयेचें आख्खें जिवीत आमी घेतलें जाल्यार तें सदांच देवा कुशीन गुवण आसलेलें. आनी त्या देखून ती राणी जाता पवित्र पुस्तकाच्या आनी जेजूच्या खऱ्या शिकवणेच्या अर्थान आनी न्ही संवसाराच्या आत्म्यान. मोरी आज राणी कित्याक ती पयलें सेवक जाली. तिणें देवाक सेवा अर्पिली, एलिझाबेथीची सेवा केली, कान आशेरान सेवा केली, जेजूच्या कुर्सामळान ती रावली, शिसा सांगता जेजूच्या मरणा उपरांत ती मागण्यांत आसली आनी तिचें कुरो, तिचो कुरो तो खालतेपणाचो आनी मोगाचो कुरो जावन आसा. त्या देखून जेजू म्हणटा पळया, जे कोण तुमचे मदें वर्तो जावंक आशेता ताणें पयलें खालतो जावंक जाय. आनी मोरयेन हें जिवीत आपणाच्या जिवितांत ती जियेली. तर मोगाळ मोहन आनी भयणीनो, मोरयेच्या देखीन आनी आदारान आमी आमचें दिसपडतें जिवीत खालतेपणान जियोवच्याक जायसो आदार आतां किर्तनाद्वारे मागया. श्लोक. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गावांत वसतली. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. सर्वेस्पोर कितें सांगता तें हांव आयकतलों. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचें उतर सांगता.
ताची बेंबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोक लागीं आसा, अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. मोग आनी विश्वासीपण एकामेका भेटतात. नीत आनी शांती एकामेका आरावन धरतात. विस्वासीपण भुमींतलें उपसतलें. नितीवंतपण सर्गार्तावन नदर घालतलें. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. खंडीत जावन सर्वेस्पोर आमकां समृद्धी पाठयतलो आनी आमची भूंय आपलें फळ दितली. नितीवंतपण ताचे फुडल्यान वतलें आनी अशें वचून ताची वाट तयार करतलें. सर्वेस्पराची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य घेवन तुजे कडे येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुजे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें
वायट विघ्नांतले तुवें राखलाय देखून आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, परत्यान एक पोटी तुमकां बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करचे विशयंत विनंती करूंक हांव आशेतां. दोळे दिसनांतल्या आवय बापायच्या भुरग्यांच्या शिकपाक आदार जावन आमी हर एका वर्सा परगड करची बायबल डायरी येवच्या वर्साची तयार जाते आसा. हरशेंचे बरेच तुमी ह्या वर्साय ह्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर करून आमकां आदार दिवचे म्हणून तुमचे लागीं विनंती करता. जे कोणी येदळूच तुमची कुमोक बसयल्या तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी हेरांनी तुमचें उदार मन दाखोवंक आमी विनंती करता. तुमचो विवर म्हाका व्हॉट्सअप करा 9481263229 9481263229. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन रॉन्सी डिसोजा मोडबेळ्ळे मस्कत तावन, ब्रिजिट रोड्रिगस पालाडका तावन, क्लॅरेन जी अल्मेडा ब्रह्मावर आतां दुबय तावन, रियोना अल्मेडा दुबय तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता.